एक तारखेसून चालू आसा आनी संपर्क से समर्थन म्हणजे लोकांच्या दारान वचून खरें पळोवपाक गेल्यार भारतीय जनता पार्टी अशी एकूच पार्टी आसा की फक्त इलेक्शनान लोकांच्या दारान वचना पूण पांचूय वर्सां कितें नाल्यार खंयच्या निमित्यान वचून तांचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा ते कळून घेवन तांचे सोल्युशन काडपाक पळयता. एकंदरीत एक बरें वातावरण आज भारतीय जनता पार्टी खातीर आज वास्को भितर आसा आनी ह्या संपर्क समर्थनाच्या अंतर्गत आज आमचे बरोबर सदानंद सर आयले. मुद्दम ते सगळ्या कडेन प्रवास करता गोंयभर आनी आज ते धा घरां आमची विजीट करपाक येतले. ताचे मागीर आतां निलेश काब्राल पावपाक आसा, नरेंद्र सावयकर उदो येवन गेले. सो अशें करून सगळे लिडर्स आमच्या वोटर्सांक मेळून तांचे प्रॉब्लेम्सूय जाणूंक सोदतात. तशेंच जे केंद्र सरकारान 9 वर्सांनी काम केलां, नरेंद्र मोदी सरकारान काम केलां ताचें बुकलेट प्लस गोंयान प्रमोद सावंताचे सरकारान कितें काम केलां हें सगळें लोकां मुखार रिपोर्ट कार्ड सुद्दां दवरपा खातीर आमी ह्या सगळ्यांनी भवितव्य गोंयचे भवितव्य आनी त्या मुळे तुमकां सगळ्यांक दिवाले जाय ते खूब बरें दिसलें. हांव टिचर एक धन्यवाद दिता कारण टिचरीन आमकां एक संदी दिली बसपाक आनी तुमच्या सोबत उलोवपाक. म्हाका खूब उमेद जावपाची तुमी एक दोगांय जर म्हाका प्रश्न विचारिल्ले तर म्हाकाय मातशें बरें दिसपाचें कारण बऱ्याचदा कशें आसता आमी उलयलें न्ही की तुमकां समजलें की ना समजलें हें दोन कारण कशें आसता दोन गोश्टी. एक तर तुमकां 100% समजता जाल्यार तुमकां कांयच समजना तुमी हांव कन्फ्यूज जाता भायर वचना तुमकां समजलें कांय समजूं ना न्ही. तर एखादो एक प्रश्न जर तुमी विचारलो आसत जाल्यार म्हाका बरें दिसलें कारण प्रश्न खूब म्हणजे मुंगेरी लागलो की हसीन सपने जावचें ना. स्वप्न पळयलें आपूण व्हडलो जावचें आनी कश्ट करून जाल्यार व्हडलो जावचो ना. स्वप्न पळोवन जर तुमी कश्ट केले जाल्यार तें तुमी पावतले कारण आमी प्रत्येकान स्वप्न पळयलें आनी कश्टय काडले. हांव जेन्ना तुमचे भशेन शिकतालो भुरगो तेन्ना हांव भरपूर शाळेक भुरगो आशिल्लो पूण म्हाका सदां दिसतालें फुडल्यान बसतकच केन्ना तरी ह्या स्टेजीर बसूचें. आनी जेन्ना हांव म्हजें शिक्षण 10वी पूर्ण जाली हांव गांवांत शिकतालो सरकारी शाळेंत शिकून मागीर हांव विद्यालयान गेलो. म्हाका दिसतालें कितें बसूं जाय खुर्चेर. मागीर पयलो केन्ना बसलो हांव माजी विद्यार्थी जालो आनी माजी विद्यार्थ्याचो अध्यक्ष जालो तेन्ना म्हाका पयलो व्यासपिठार बसलो. मागीर चिंतलां की परत ते परत दुसऱ्या केंद्र सरकाराक 9 वर्सां पूर्ण जालीं त्या निमित्तान सेवा सुशासन आनी गरीब कल्याण ह्या हातूंतल्यान आमी 30 मे ते 30 जून अशे एक म्हयनो वेगवेगळे कार्यक्रम करतात देशभर. गोंयानूय त्या कार्यक्रम आज हांव संपर्क से समर्थन म्हळ्यार आमच्या केंद्र सरकारान गेल्या 9 वर्सांच्या कालावधींत ज्यो कितें गोश्टी केल्ल्यो आसा ताचे भितर डॅवलॉपमेंट आसलो वेगवेगळे स्किमी आसले वेगवेगळी घेतलेली डिसिजनां त्याच्या संदर्भातलें बुकलेट तयार केल्लें आसा आनी तें बुकलेट दिवपाक लागून आमी दक्षीण गोवा आनी उत्तर गोवा अशे दोनूय लोकसभा मतदारसंघा भितर 1000 लोकांक म्हणल्या भशेन ठरयल्लें आसा. वास्को मतदारसंघा भितर आमी 50 नांवां काडिल्लीं आसा एमिनंट पर्सन्स जे समाजान दोतोर आसतले जे वेगवेगळे इन्फ्लुएन्शियल आसतले तांकां वचून मेळप तांकां केंद्र सरकाराच्यो ज्यो आमी बुकलेट काडिल्ले आसा तें दिवप तेंचे कडेन उलोवप आनी गोंयच्या सरकारांचे 2012 पासून जे कार्य केल्ले तेचें बुकलेट आसा तें दिवप. आज हांव वास्को मतदारसंघा भितर आसा म्हजे बरोबर आमचे आमदार दाजीबाब साळकर आसात बाकीचे सगळे कार्यकर्ते जिल्हा पंचायत सदस्य आमची अनिता प्रसाद आसात आनी बाकीचे सगळे कार्यकर्ते आनी त्यामुळे आज आमी सगळ्यांक फिरतात तशा पद्दतीचे म्हजे भशेनूच वेगवेगळे पार्टीचे नेते हे ह्या मतदारसंघान येतले आनी हाच्या हातूंतल्यान आमी वेगवेगळे कार्यक्रम करप अशें ठरयलें. म्हणजे आतां हो एक जालो संपर्क ते समर्थन तेज्या व्यतिरिक्त वेपारी संमेलन आसतलें आमचें इंटलेक्चुअल संमेलन आसतलें आमच्यो जे सगळे मोर्चा आसा तेंच्यो एकत्र बैठक आसतली जे लाभार्थी आसात तांचे बरोबर इंटरेक्शनचो कार्यक्रम आसतलो आमदारान त्या त्या लोकप्रतिनिधीन आपल्या मतदारसंघान जुने जे कार्यकर्ते आसात तांच्या बरोबर इंटरेक्शनाचो आनी वांगडा जेवपाचो कार्यक्रम आसतलो आनी त्यामुळे वेगवेगळे कार्यक्रम हे 1 महिन्याच्या कालावधीन करपाचे आसात आनी त्याचोच भाग म्हणून आज हांव ह्या मतदारसंघा भितर आयलो.